सत्तरीतलो निसर्ग यूथ हॉस्टेल संघटनेच्या माध्यमातल्यान गोयच्या खाशी कोनशांत पावतलो. या ट्रॅकिंगात भारतातले सुमार 120 जणांनी वाटो घेतला. या 4 दीस चलपी प्रोग्रामा मार्फत 4 धबधबे पळोवपाची संधी या ट्रॅकिंग करप्यांक मेळटली अशी माहिती सिद्धार्थ कुंकळकरान दिल्या. आरडीएक्स गोवा खातीर ठाणेच्यान निलेश परवार. सत्तरीचे निसर्ग हो यूथ हॉस्टेलाच्या माध्यमातल्यान आयज भारतभर पावता. भारत देशातले सगळे कानाकोपऱ्यांतल्यान 120 पार्टिसिपंट्स हांगा आयल्या आनी सत्तरीच्या निसर्गाचो मनसोक्त आनंद घेवपाक आयच्यान ते चालू करतले. 4 दीस चलपी प्रोग्राम हो सत्तरींतले 4 वेगळेवेगळे धबधबे तांकां दाखयतलो. आमचो वेस्टर्न घाटाचो निसर्ग म्हादय अभयारण्याचो एक भाग ते सगळे पळयतले. म्हाका दिसता हांवें एक नॅशनल इंटिग्रेशन जाताच वेगळ्यावेगळ्या वाठारांतले लोक येवन वेगळ्यावेगळ्या धर्माचे सगळे लोक येवन, पूण एक मेन म्हणजे आमचे गोंयचे नांवूय जागतीक स्तरार पावता. ठाणे गांव हो एक निसर्ग संपन्न गांव असा आणि म्हाका दिसता हो फक्त 4 दिसांचो प्रोग्राम न्ही तर एक महिनो देड म्हयन्याचो प्रोग्राम जावपाक जाय, जाका लागून गांवकारांकूय थोडोसो बेनिफीट जातलो, कमर्शियल बेनिफीट जातलो, पंचायतीकूय उत्पन्न जातले आनी एक आमचे ठाणे गांवचे 70 तालुक्याचे नांवूय जागतीक स्तरार पावतले. यूथ हॉस्टेल असोसिएशन ऑफ इंडिया गेली 4 वर्सां हो प्रोग्राम चलयता हांगा ठाणे डोंगोल्ली गांवान. मनसूल ट्रेकिंग एक्सपिडिशन पावसान गोंय जितले सुंदर आसता तितले आनी खंयच्याच वर्सा भितरल्या म्हयन्यान नासता. सो पावसान ट्युरिस्टांक गोंय दाखोवप आनी स्पेशली जस्ट ट्युरिस्टूच न्हय तर निसर्ग प्रेमी जे ट्रेकिंग करूंक सोदतात आनी निसर्गाचो बऱ्या पैकी आनंद घेवंक सोदतात असल्या लोकांक पावसान गोंय दाखोवप हो आमचो हाज्या फाटलो उद्दिश्ट. गोंयचे जे धबधबे आसा सुंदर एका फुडले एक अशे धबधबे आसा ते ह्या 4 दिसांक 12 धबधबे आमचे पार्टिसिपंट्स विजीट करतले. आमच्या अध्यक्षान सांगला तशें सिद्धार्थ बाबान की फुडल्या वर्सा हो प्रोग्राम कमीत कमी म्हयनो देड म्हयनो चलोवपाची आमची इच्छा आसा. पंचायतीन आनी जर आमकां सहकार्य केलें जाल्यार म्हयनो देड म्हयनो हो प्रोग्राम चलोवंक शकता आमी. आनी हो प्रोग्राम ह्या गांवांत चलोवन गांवांच्या लोकांकूय मातसो फायदो जावंक जाय हाज्या फाटलो हो उद्दिश्ट आसा. गांवचे एटलिस्ट 2-2 जाण प्रत्येक दिसा गायड म्हूण लागतले. हांगासर आमकां जेवण करपाक हें करपाक लोक लागतात, ते गांवचे सगळे लोक आसता. प्लस गांवचे जे बाकीची दुकानां आनी कितें ह्या प्रोग्रामा खातीर कितें कोण हँडीक्राफ्ट बी करता तेंय बऱ्या पैकी विकूंक शकतात.